Hello everyone and welcome to Prudent Media's Panchpakwan. माझे नाव डॉक्टर सुबू नायक आणि हांव आय एम अ होम शेफ and I like cooking. आयचे कार्यक्रमांत आमी चिकन घी रोस्ट मसाला पळयतले. सो ताका लागता ते घी रोस्ट पावडर ते आमी आज करतले. सो ह्या घी रोस्ट पावडर तुमी वेज नॉन वेज कसले डिशेक यूज करूं शकता आणि दिस डिश ओरिजिनेटेड इन कुंदापूर. इट्स क्लोज टू मँगलोर आणि ते रेडीमेड सुद्धा मेळटा बट आमी आज पळोवया कशें घरान करपाचें. ओके, सो दीज आर द फॉलोइंग इंग्रेडियंट्स रिक्वायर्ड. सो आमकां कोथंबीर कोरिएंडर सीड्स 5 tablespoons, fennel, सौंफ 1 teaspoon, जीरा cumin 3 teaspoons, black pepper 2 teaspoons, करी पत्ता एक 7 sprigs of करी पत्ता, एक 100 ग्रॅम बेडगी मिरची और काश्मीरी मिरची हांवें हातून मिक्स केला दोनीचे, आणि हाफ टीस्पून हळदी आणि हाफ टीस्पून मेथी सीड्स. सो हे सगळे इंग्रेडियंट्स आमकां ड्राय रोस्ट करपा जाय आणि लेट इट कूल डावन आणि मागीर आमी ड्राय मिक्सीन हे करपाचें पावडर करपाचें. सो आमी आतां हे जे इंग्रेडियंट्स आसा ते सगळे आमी रोस्ट केला आणि कूल डावन केला. आतां आमी मिक्सीन घालून ते पावडर करतले आतां. सो एक एक दाखयतलो हांव. सो हे ब्लॅक पेपर, जीरा, फेनल, सौंफ, कढीपत्ता, कोथंबीर, मेथी, हळद आणि मिरसांग. सो हे बंद करून मिक्सीन घालून ही जे मिक्सर केला आमी आतां खूब कोर्स जाल्या, दाट जाले ते. सो आतां आमी ते आनी बारीक करतले. सो आनी एकदा आमी मिक्सरीन ड्राय मिक्सरीन घालून करतले आतां. आतां आमचे घी रोस्ट पावडर रेडी जाले. सो आतां नेक्स्ट स्टेप आमी करतले चिकन घी रोस्ट. सो आतां हें ड्राय पावडर तूं डब्यान दवरून एअर टायट दवरल्यार इवन अप टू 2 weeks to 1 month इट विल कम. एंड देन ते जाय प्रमाणे डिशाक जास्त तर नॉन वेजिटेरियन डिशाक चड घालपा जाय आनी वेजिटेरियन यू कॅन मेक मशरूमाचे घी रोस्ट, पनीर घी रोस्ट, पोटेटो घी रोस्ट, कॉलीफ्लावर, आणि चडशे फॉर नॉन वेजिटेरियन एग घी रोस्ट, चिकन घी रोस्ट आणि फिशाचे घी रोस्ट, प्रॉन घी रोस्ट करता. ओके, सो आतां आमी पळोवया चिकन घी रोस्टाक कशें करपाचें. सो आतां आमी पळयलें आतां घी रोस्ट पावडर आमी कशें करप. ते घी रोस्ट पावडर आमी आतां वील यूज इट फॉर चिकन घी रोस्ट. सो चिकन घी रोस्ट जे आसा इट्स व्हेरी पॉप्युलर इन कुंदापूर, मँगलोर, उडपी. आतां गोंयान सुद्दां खूब रेस्टॉरंट्सान स्टार्ट केले अँड इट्स व्हेरी पॉप्युलर विथ पीपल ऑल ओवर इंडिया. ऑल्सो दे हॅव स्टार्टेड घी रोस्ट बट ओरिजीन मेन आसा हांवें सांगिल्ले भशेन इट्स कुंदापूर वीच इज 80 kilometers अवे फ्रॉम मँगलोर. सो आज जे हांवें दाखयले इट्स अ व्हेरी सिम्प्लिफाईड वे ऑफ डुईंग द सेम घी रोस्ट पावडर अँड अ इजी वे ऑफ डुईंग इट. सो लेट्स सी हाऊ टू मेक घी रोस्ट, चिकन घी रोस्ट. सो चिकन घी रोस्टाचे आतां पावडर पळयले आमी. हे रेडीमेड पावडर, ड्राय पावडर हे. आतां तातून 2 क्लोव्साचे गार्लीक, मागीर थोडे गोड दवरले, जॅगरी, मीठ दवरलं आणि 1 tablespoon टॅमरिंड वॉटर, चिंचाचें उदक. आणि हे चिकन बोनलेस हांवें 1/2 किलो यूज केला आणि तातून 1/2 cup दही, जिंजर गार्लिक पेस्ट आणि लाईम
करून 2 तास मॅरिनेट केला आणि मागीर 3 स्प्रिग ऑफ करीपत्ता विच विल बी युजींग. सो लेट्स स्टार्ट विथ मेकिंग द मसाला युजींग द घी रोस्ट पावडर. सो आमी हे ड्राय पावडर आतां मिक्सीन घातले. 5 टेबल स्पून घातले. थोडे सायडीक दवर. मागीर हातून गार्लीक घाल, टॅमरिंड वॉटर आनी हे आमी मिक्स करपाचें जाय. हातून जाय प्रमाणे ते उदक घालपाचें. ओन्ली थिंग चड पातळ करपाचें ना. सो आतां जे आमी मिक्सरान पेस्ट केला ते रेडी आसा. सो आतां आमी हे तुपान भाजपा जाय. ओके. आतां आमी मेन रेसिपी स्टार्ट करतले. सो हातून एक प्री हीट केला कढाई. तातून आमी 1.5 टेबल स्पून घी घातले. आमचे जे चिकन आसा तातून आमी 10 मिनिट्स फ्राय करतले. सो हे आमी ऑलमोस्ट 50% चड कूक करूं जाय. सो एटलिस्ट एक 10 मिनटां कूक करूं जाय हे. हे आतां आनी एक 5 मिनटां कूक जातले. सो जनरली हांवें आतां बोनलेस चिकन यूज केला, बट इवन विथ बोन्स खूब लोकांनी ट्राय केला एंड इट्स व्हेरी गुड. जनरली इट्स डन विथ बोन्स. आनी जस्ट एक इन्फॉर्मेशन, हे रेसिपी हांवें शिकल्या. हांव म्हाजे मास्टर्स करतालो इन पब्लीक हेल्थ किंग्स कॉलेज लंडनान. त्या टायम वी वर मिसींग होम फूड. सो आमी एवरी विकेंड आमी डिफरंट कुझिन्स ट्राय करताले. गोंयचे, मँगलोरियन, सगळे केरला. सो खूब म्हाजे रूममेट्स आशिल्ले फ्रॉम मँगलोर, केरला. तांणी म्हाका शिकयलें. बट आमकां थंय रेडीमेड पावडर मेळटाले. सो हे पावडर आतां रिसंटली हांवें ऑन माय ओन स्टार्ट केलें. सो आय वॉन्टेड टू शेअर इट विथ आमचे व्ह्युअर्स. सो आतां पळोवया कशें म्हूण. चॅक करता. आनी एक 4 मिनट आसा. मागीर आमी ताका सायडीक दवरता. मागीर जे मसाला आसा घी घालून ते भाजपाचे आनी एक 10 मिनटां. मागीर सगळे कंबायन करपाचे. सो आतां आमी जे चिकन स्टॉक आसा हातून चिकन सायडीक दवरले. जे पेस्ट केला ते आमी हातून घातल्या. हातून ऑलरेडी ग्रेवी आसा. सो हे डिश इज मोर ड्राय डिश हे. सो आमी आतां जस्ट एटलिस्ट 10 मिनटां कूक करूं जाय ताजे रॉनेस काडपाक. आनी हातून आनी एक 1 टेबल स्पून तूप घालपा जाय. आनी बरें करून मिक्स करा. हें कूक जातना हातून थोडें मीठ घाला. आतां इन्क्रिमेंटल घालता हांव. आतां ॲज पर युअर टेस्ट. आनी थोडेशे गोड घालता हांव. जस्ट टू बॅलन्स द टेस्ट. बरें करून मिक्स कर. सेवन टू 10 मिनट्स तें कूक जावं जाय. आनी ताजें रॉ स्मेल वचपा जाय. वन्स दॅट इज डन आनी एक 2 मिनटान
करीपत्ता घातले आमी आनी कूक करतले. तीन स्प्रिग्स ऑफ करीपत्ता घातल्या. ताजेन फ्लेवर आनी एनहान्स जातले. सेवन मिनिट्स आमी हे मसाला कूक केले. सो ताजे हरवे जे वास आसा ते गेले. आतां जे चिकन ते आमी मिक्स करतले विथ द पेस्ट आनी अनदर 7 minutes 7 to 10 minutes कूक करतले. सो आनी उदक घालपाचें गरज ना, बट इन केस यू फायंड इट थीक यू कॅन ॲड. नाजाल्यार चडशे हें ड्राय सेमी ड्राय डिश हे. आनी एकम्पॅनिमेंट हाजे डिशा बरोबर यू कॅन हॅव इट. थंय मँगलोरान नीर डोसा म्हणटा, म्हणजे ते तांदूळ आनी सोय घालता आनी पोळे करता. सो नीर डोसा, चपाती, अँड सम पीपल लायक इट विथ रायस ऑल्सो. सम पीपल हाजे सँडवीच सुद्दां करता, बोनलेस असल्यार पावान घालून घी रोस्ट चिकन सँडवीच करता. सो यू कॅन ट्राय ऑल कॉम्बिनेशन्स. आतां हें बंद करून 7 मिनटां दी. सो आतां आमी पळोवया, डिश इज रेडी. आतां आमी हे प्लेटींग करुया आतां. सो बरें करून स्टर कर. इट्स स्मेलिंग डिवायन, बरें आसा. एंड वी विल जस्ट प्लेट इट एंड इट इज गोइंग टू बी रेडी टू ईट. सो हे आमचे डिश रेडी आसा आतां. सो आमचे डिश रेडी आसा, चिकन घी रोस्ट. एज यू सॉ, very simple to make. So please do try it. And even if you want, I mean, we have seen the powder, how the powder is made. That can be used for veg as well as non-veg. And we have seen how it's used for non-veg, that is chicken ghee roast. Very simple, because you can keep it at separate dates, keep the powder ready. Ani simple जातले तुमचे टायम सेव जातले. सो ट्राय इट आनी आमकां सांगा कशें जालें. कमेंट्स पळय. डिटेल रेसिपी आमचे डिस्क्रिप्शनांत आसा. सो प्लीज सी ऑल द इंग्रिडियंट लिस्ट इज देर. आनी ट्राय इट फॉर क्रिसमस, ट्राय इट फॉर न्यू इयर. एन्जॉय दीस विथ चपाती, तांदळाचे पोळे, पाव, रायस, एनीथिंग. And please share with friends and comment and subscribe to Prudent Media Panch Pakwan. Thank you very much.